नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय वेंचणूक आयोगान 9 एप्रील 2026 दिसा फोंडेची पोटवेंचणूक जातली अशें जाहीर केलां. ते प्रमाण सरकारी पावड्यार वेंचणुकेची तयारी सुरू जाल्या. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्नाक लिटस हांणी मडगांव हांगाच्या माथानी साल्ढाणा प्रशासकीय इमारत सभाघरांत नोडल आनी संपर्क अधिकाऱ्यांची काल बसका घेतली आनी तांचे कडेन वेंचणुके विशीं चर्चा केली. ह्या वेळार अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोटवाले, अतिरिक्त जिल्लोधिकारी रमेश गांवकार आनी वेगवेगळ्या खात्याचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मतदान कर्मचाऱ्यांची नेमणूक, वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांमदलो समन्वय, वेंचणूक आयोगान जारी केल्ल्या मार्गदर्शक तत्वां आनी नेमांक पाळो दिवप तशेंच मतदान प्रक्रिया कशी सोपी आनी सुटसुटीत करप हाचेर चर्चा जाली. मजगतीं वेंचणूक आयोगान जाहीर केल्ल्या प्रमाण हे वेंचणुकेचे उमेदवारी अर्ज 23 मार्च मेरेन भरपाक मेळटले. अर्जांची तपासणी 24 मार्चाक जातली. अर्ज फाटीं घेवपाची निमाणी तारीख 26 मार्च आसून 9 एप्रील ह्या दिसा मतदान जातले. मतांची मेजणी 4 मे दिसा जातली. फोंडा मतदारसंघाच्या पोटवेंचणुके खातीर काँग्रेस पक्षाची उमेदवारी डॉ. केतन भाटीकर हांकां फावो जाल्या. काँग्रेसीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी डॉ. केतन भाटीकर हांचे नांवाक मान्यताय दिल्ल्याचे पक्षान कळीत केला. प्रदेश काँग्रेसीच्या वेंचणूक समितीन डॉ. केतन भाटीकर हांकां उमेदवारी दिवपाची शिफारस केंद्रीय नेतृत्वाक केल्ली. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी काल गोंयचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांकां पुण्यतिथी निमतान पणजे मिरामार स्मृती स्थळाचेर वचून आर्गां ओंपली. संरक्षण प्रशिक्षणांत बायलांचो आस्पाव करपाक मेळचो म्हूण मनोहर पर्रीकार हांणी केल्ली मुखेल भुमिकेची राज्यपालांनी ह्या वेळार याद काडली. पर्रीकार हांच्या योगदानाचो उगडास काडून राज्यपालांनी तांकां श्रद्धांजली ओंपल्या. We have one of the best Sainik schools there. And at that time when he was defense minister, our thinking at that time was we should have girl cadets. It opened for defense also because earlier it was more male oriented. When I spoke to him, he said that yes, we will do this, but not immediate. Because once NDA takes girl cadet, we will open Sainik schools also to girl cadets throughout the country. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानावडे हांणी चित्रपट, वेब मालिका, दूरचित्रवाणी कार्यावळी आनी OTT प्लॅटफॉर्मात तंबाखूचे सेवनाचे चित्रण वाडत आशिल्ल्यान सभाघरांत हुस्को उक्तायलो आनी ताचो तरणाट्यांचेर जावपी परिणाम हाचे कडेन लक्ष ओडले. खासा करून लोकप्रिय कलाकार तंबाखू खातात अशें दाखयतात तेन्ना धुम्रपान ही सामान्य गजाल अशी धारणा निर्माण जाता. अशा चित्रांक आळाबंद हाडपा खातीर आनी भुरग्यांची आनी तरणाट्यांची भलायकी राखपा खातीर बेगोबेग पावलां उबारची असो उलो तांणी सरकाराक मारला. गोंय राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी, अनुदानीत आनी विना अनुदानीत शाळांनी चायल्ड हेल्पलायन क्रमांक 1098 सादर करप सक्तीचें आसा असो निर्देश शिक्षण संचालनालयान दिला. 1098 हो हेल्पलायन क्रमांक वेगवेगळ्या मुखेल सुवातांचेर शाळांनी आनी हेर भौशीक सुवातांचेर दाखोवचो अशें आवाहन शिक्षण संचालनालयान केलां. सरकारान बेकायदेशीर रितीन विधानसभा अधिवेशनाक आळाबंद हाडला. हाका लागून कलम 39(अ) सयत गोंयच्या म्हत्वाच्या प्रश्नांचेर चर्चा करपाक मेळूंक ना असो आरोप काँग्रेस फुडारी सुनील कौठणकार हांणी केला. सरकारान आचारसंहितेचो उल्लेख केला पूण पोटवेंचणुको आसून लेगीत महाराष्ट्रांत अधिवेशन चालूच आसा अशें तांणी नदरेक हाडलें. सोरो धोरण प्रकरणात निरपराधी थारल्या उपरांत आम आदमी पक्षाच्या गोंय फांट्यान पणजेंत राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल हांचे अभिनंदन करपी खासा कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार राज्यभरांतले पक्ष फुडारी, कार्यकर्ते, समर्थक ह्या कार्यावळीक व्हडा प्रमाणांत हाजीर आशिल्ले. जॅक सुखीजा CCP वेंचणुकेत सुवात मेळोवपी आपाचो पयलो कावन्सिलर तशेंच जिल्लो पंचायत वेंचणुकेत जैतिवंत जाल्ल्या आंतोनियो लियाओ फर्नांडिसाचो ह्या वेळार भोवमान केलो. गोवा GSB स्पोर्ट्स अँड चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या GSB युनिटी कप क्रिकेट सर्तीत CD फाउंटनहेड पंगडान वस्तादपण मेळयलें. निमाणे खेळांत तांणी डेझर्ट्स अँड मोर पंगडाचेर 19 धांवड्यांनी जैत सोडले. हो खेळ मडगांव क्रिकेट क्लबच्या डॉ. राजेंद्र प्रसाद स्टेडियमार जाला.
पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यात चडांत चड तापमान 33°C आनी उण्यांत उणें तापमान 23°C इतलें नोंद जालां. राज्यात आयज आनी फाल्यां कांय सुवातांचेर पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.